and thee, gathering flowers of prophetic and apostolic meadow, engendered in the soul of his hearers an unfading element of knowledge. या उतरांनीच आमकां कळोन येता हो सांत कितलो गुणेस्त तांणी जाणवायेन भरलोलो तो आनी कोणूच न्हय पूण सांत पांतिनियस. ताचें फेस्त आमी जुलयाचे 7 तारखेर मनयतात. पोयत पुस्तकाचेर शिकप केले उपरांत क्रिस्ताचो मोग ताच्या काळजांत रिगलो आनी स्वत कितें तें वळखतच ताणें क्रिस्तांव जिविताक वेंग मारली. ताचें शिकप इतलें बरें आसलें की अलेक्झांद्रिया शारांत ताणें इस्कॉलाचें म्हत्व वाडयलें आनी उपरांत इंडियेक येवन ताणें देवाचें उतर कोरगोटलें आनी परत अलेक्झांद्रियाक वेताना ताणें सा मातयोचें पुस्तक घेवन आयलो जें सा बार्थोलोम्यो वापरतालो आनी 216 शेंकड्यांत अलेक्झांद्रियाच्या इजिप्त शारांत तो ह्या संवसाराक वतलो. तुमकां आमचे हे व्हिडियोज सदां काळ मेळूंक तुमी आमचो यूट्यूब चॅनल लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब मात करूक विसरू नका.